नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत आसा. एक अत्यंत म्हत्वाचो निकाल लागला आणि तो निकाल म्हणजे जे गोंयांत सगळ्यात व्हडलें मायनींग स्कॅम जाल्लें, जो मायनींग घोटाळो जाल्लो, तितूंतले जे आरोपी आसले पळय ते आरोप मुक्त जाल्ले आसा. आणि हो निकाल आसा पळय तो गोंयच्या दृश्टीन म्हत्वाचो आणि विचार करपा सारको एकाच गोश्टीक लागून आसा. कारण हें प्रकरण जें आसलें मायनींग घोटाळ्याचें प्रकरण 35,000 कोटींचो घोटाळो हे त्या टायमार सांगले गेल्ले आनी त्या 35,000 कोटींचो घोटाळो हाचे धोल वाजोवन 2012चें इलेक्शन लडयलें गेल्लें. ताका लागून आजचो निकाल आसा पळय तो अत्यंत म्हत्वाचो आसा. त्या टायमार दिगंबर कामत हांचें सरकार आसलें आनी ते काँग्रेसच्या सरकारान मुख्यमंत्री आसले दिगंबर कामत हे. आनी ते 2007 ते 2012 ह्या कालावधीन दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसले. आणि त्या टायमार तांचेर मायनींग घोटाळ्याचो प्रचंड मोठो आरोप जाल्लो. 35,000 कोटींचो घोटाळो गोंयांत जाला हें सांगून अख्खें गोंय पेटोवन उडयल्लें. आमकां त्या टायमा वयलो उगडास आसा. राजीव प्रताप रुडी हे भाजपचे केंद्रांतले लिडर गोंयांत आयिल्ले आनी एक मोठी प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली. आनी त्या प्रेस कॉन्फरन्सांत त्या टायमार सांगलें गेल्लें की गोंयांतलो हो मायनींग घोटाळो आसा तो प्रचंड मोठो घोटाळो आनी 35,000 कोटींचो घोटाळो. आनी गोंय अक्षरशः त्या टायमार पेटलें. आनी अशें जालें की दिगंबर कामतीचेर येदे व्हडले आरोप जाले. सगळ्या वटेनसून स्टुडंट्स युनियन आनी कितें हे सगळे लोक उठले, सोशल एक्टिविस्ट उठले, सगळे जेंकां म्हणून गोंयची काळजी आसा, जे स्वताक गोंयचे राखणदार समजताले, अशे सगळे लोक उठले. आनी त्या टायमार अपोजिशनान आसलेल्या भारतीय जनता पार्टीन आनी विशेष करून मनोहर पर्रीकर त्या टायमांतले अपोजिशन लिडर म्हटल्यार जाता. आनी दुसरी गजाल ते टॉल लिडर त्या टायमा वयले. आनी तेंच्यांनी हो एक इश्यू आसा पळय तो अशा पद्दतीन लावन धरलो आनी अख्खें गोंय पेटयलें त्या टायमार. आनी गोंयांत एक प्रकारचो हेवोक त्या टायमार निर्माण जालो. दिगंबर कामत हांकां भायर सरपा सारकी परिस्थिती त्या टायमार नासली. अशा परिस्थितीन दिगंबर कामतीच्या विरोधान एक मोठें जन आंदोलन म्हटल्यार जाता. तें जन आंदोलन त्या टायमार तयार केलें आनी तोच टेम्पो घेवन सरळ 2012च्या इलेक्शना पर्यंत गेले. 2012चें इलेक्शन जालें आनी त्या टायमार भारतीय जनता पार्टीचें सरकार सत्तेर आयलें. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार निवडून आयलें. पूण आज मुद्दो आसा तो हो. आज कितें केलां? आज दिगंबर कामत आनी तांच्या सयत 16 लोक आसा पळय ते आरोप मुक्त जाल्ले आसा. आरोप मुक्त म्हणजे कितें? तर हो घोटाळोच जावंक ना. आनी जर तो घोटाळो जावंक ना न्ही त्या टायमार जाल्यार ताजें भांडवल जालें कशें? म्हणजे तें भांडवल जालें काय तें केलें आनी तें सिस्टमॅटीक पद्दतीन जर त्या पद्दतीन जर भांडवल तें केलां आसात न्ही जाल्यार आनी एक हांगासर विचार करपाक संदी आसा की गोंयच्या लोकांक त्या टायमार कशा पद्दतीन फसयलें. जें जावंकूच ना समजा जाल्यार तेजेर धोल वाजोवप आनी अख्ख्या लोकांची दिशाभूल करप आनी दिशाभूल करून सत्ता मेळोवपाक लागून तेजें भांडवल करप हें कितपत योग्य हो विचार आज करपाची पाळी येयल्ली आसा. आज दिगंबर कामत आसा ते भारतीय जनता पार्टीन आसा. त्या टायमार दिगंबर कामतीन कितें कितें सोंसलां आनी कितें कितें भोगलां पळय तें ताका सारकें खबर आसतलें. आजूय ते हे समजा हे जर ते सगळे आयकता न्ही जाल्यार तांकां सारकें खबर आसतलें त्यांची झम कशी गेल्ली त्या टायमार ती. आनी अशा पद्दतीन सिस्टमॅटीक पद्दतीन गोंयभर अख्ख्या गोंयभर हो इश्यू पेटयलो गेलो. अशी तयारी अशें एक चित्र तयार केलें की प्रचंड मोठो कल्प्रीट दिगंबर कामत हो. आनी दिगंबर कामतीक टार्गेट केलो, काँग्रेस सरकाराक टार्गेट केलें आनी हें सगळें फुडें घेवन वचून 2012च्या इलेक्शनाक तेजें खूब व्हडलें भांडवल जालें आनी 2012चें इलेक्शन भारतीय जनता पार्टी जिखलें. पूण आज विशय आसा तो खंयचो? जर हें कांयच नसलें जाल्यार मागीर हे जर आरोप मुक्त आयज जाता तेंचेर खंयच्याच प्रकारचो जर आरोप ना जाल्यार मागीर हे जो घोटाळो जाला पळय मायनींग स्कॅम जाला तें नेमकें कितें? हें खरोखर स्कॅम जालें की कोणी तें प्लान केलें की कोणी तें वेवस्थीत पद्दतशीरपणान शिजयलें हो हांगासर मुद्दो आसा. आमकां त्या टायमार उगडास आसा. त्याच्या नंतर मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाले बऱ्याच फावटी मिडियान तांकां विचारलें हो 35,000 कोटींच्या घोटाळ्याचें कितें जालें काय म्हणून. आनी त्या टायमार सांगलेलें की
सत्ता येयल्याच्या नंतर भारतीय जनता पार्टी दिगंबर कामतीक लागून अमूक प्रकारचे जेल तयार करतले, अमूक प्रकारची कस्टडी तयार करतले, ते कस्टडीन वयतले हें सगळें सांगलेलें. एकटोय भायर उरचो ना, सगळे भितून वयतले म्हणून सांगलेलें. पूण त्या प्रकरणात दिगंबर कामत भितून गेले ना. ताच्या नंतर ज्या टायमार मनोहर पर्रीकराक विचारलें गेलें मिडियान की ह्या घोटाळ्याचें कितें जालें काय म्हणून, जाल्यार त्या टायमार मुख्यमंत्री आसतना तांच्यांनी सांगलें की हो 35,000 कोटींचो घोटाळो न्हू, हो 5,000 कोटींचो घोटाळो. ताच्या नंतर तो घोटाळो 3,500 कोटींचेर पावलो आनी ताच्या नंतर अशें सांगलें की इट इज अटेम्प्ट टू करप्शन किंवा अटेम्प्ट टू स्कॅम म्हणून. अशा प्रकारची हे इतक्या पर्यंत शेवटाक पावले. आज प्रश्न आसा पळय तो गोंयकारांचो प्रश्न आसा, गोंयचो प्रश्न आसा, गोंयच्या जनतेचो प्रश्न आसा आनी ताज्या फुडें वचून राजकीय नैतीकतेचो प्रश्न आसा पळय तो अत्यंत म्हत्वाचो आसा. हांगासर हांव राजकीय नैतीकतेचेर कोणाच्या उलोवंक वचना. उलयतलो जाल्यार तें सगळें खूब कितें तरी आसा आनी शेवटाक एक विचार करचो पडटा की राजकीय नैतीकता आसा किंवा ना हांकां काय म्हणून. होय प्रश्न आसा मागीर थंयसर. पूण हांगासर मुद्दाम सांगचें पडटा जर घोटाळेच जायना न्ही जाल्यार कोर्टान हें मॅटर इतक्या पर्यंत हांगा इतके पर्यंत ताणून व्हेलें पळय आनी आज तेजो निकाल लागलो केन्ना 2025. आज फेब्रुवारी 2025 सांगलें वयता जें प्रकरण 2011-12 गाजलेलें तें प्रकरण आज 25 सांगलें वयता की हांगासर कांयच ना आनी हे सगळे लोक आरोप मुक्त जाता. आज दिगंबर कामत हाचेर कितें विचार करतलो तो म्हाका खबर ना. आज खूब आनंदीत आसतलो तो, कारण हे फास आसा पळय आनी ह्यो तकले वयल्यो तलवारी आसा पळय त्यो केन्ना देवात त्यो सांगून नजो आनी जर फास आसात जाल्यार तो केन्ना आवळो वचात तो सांगून नजो. आज तांकां कदाचित खूब मोठी बऱ्यापैकी झंप पडटली. पूण फाटले जो कालावधी आसलो पळय त्या कालावधीन तेंचेर खंयचे खंयचे प्रसंग येयल्ले आनी कितें जालें पळय तें सगळ्यांक खबर आसा. पूण हांगासर दुसरे वटेनसून आनी एक प्रश्न आसा आनी एक मुद्दो आसा तो गोंयकारांचो मुद्दो. बऱ्याच फावटी अशा प्रकारची दिशाभूल जाता आनी राजकीय स्तराचेर राजकीय पातळीचेर किंवा राजकीय पार्टीज ज्यो आसा पळय त्यो अशा प्रकारचे सगळे धोल वाजयतात आनी ते धोल घेवन वयतात आनी लोकांक पिशे करतात आनी मोकळे जातात आनी मागीर त्याच तोंडान सांगले वयतात की तें तशें कांयच नासलें म्हणून. कारण हाच्या पयलीं अशे कितक्योश्योच गोश्टी जाल्या. प्रत्येकाच्या खात्यार 15 लाख येतले म्हणून सांगलें आनी ते शेवटाक अशें सांगलें गेलें की तो एक चुनावी जुमलात हा म्हणून. हांगासर कोण कितें सांगता किंवा कोण कितें करता हो प्रश्न ना. प्रश्न आसा तो की लोक सुजाण लोक आसा, शिक्षीत लोक आसा, हे लोक खंय पर्यंत फसावतले, कित्याक फसोवंक जाय हे लोक आनी तांकां फसयणारे आहा पळय ते कशा पद्दतीन फसयतात. एक राजकीय नैतीकता आसता. जेन्ना तुमी पॉलिटिशियन म्हणटा, जेन्ना तुमी मंत्री जातात, आमदार जातात, खासदार जातात, केंद्रीय मंत्री जातात, तेन्ना तुमकां खूब मोठी नैतीकता आसूंक जाय की तुमी खंयच्या प्रकारचे आरोप करतात, तुमी कोणाचेर खंयच्या प्रकारचे आरोप करतात. हेका खूब मोठें म्हत्व आसा. कारण कितें तर राजकीय पोळी भाजपाकूच लागून जर तुमी कोणाचेर तरी आरोप करतले किंवा राजकीय पोळी भाजपाक लागूनच जर तुमी कितें तरी खंयचे तरी कोणाक टार्गेट करतले, खंयचे तरी इश्यू काडटले, खंयची तरी व्हडली स्कॅमां तयार करतले आनी ते व्हडलें एक चित्र गोंयकारांच्या समोर निर्माण करतले आनी गोंयकारांक जर तुमी फसयतले न्ही जाल्यार तें बरोबर न्ही. आज प्रश्न आसा तो 12-13 वर्साच्या कारकिर्दीन त्या कालावधीन कोर्टान हे सगळें चल्लें आनी शेवटाक मागीर ते आरोप मुक्त जाले. तांचेर आरोपूच खंयचो ना. आरोपूच जर खंयचो ना जाल्यार मागीर हें स्कॅम म्हणजे ह्या स्कॅमाचो नेमको हे विशय कितें, हें स्कॅम आसलें किंवा नासलें. आज परत सरकार सांगतलें हें स्कॅम आसा किंवा ना म्हणून. सरकारान आज परत एकदां लोकां समोर येवन सांगूंक जाय की हें असलें स्कॅमूच नासलें म्हणून आनी हें स्कॅमूच गोंयांत जावंक नासलें आनी आमी दिगंबर जो आमच्या बरोबर आसा तो पूर्ण क्लीन आसा, ताजेर खंयच्याच प्रकारचो आरोप ना. किंवा जे लोकांचे आरोप मुक्त जाल्ले आसा 16 लोक पळय ते ह्या आरोपान खंयसरूच नासले हें सांगचें पडटलें. एक दीस प्रश्न पडटा, आमी न्यायदेवतेचेर पूर्णपणान विश्वास दवरता, सगळ्या लोकांक विश्वास आसा, पूण अशीं कांय प्रकरणां जातात पळय तेन्ना नेमको प्रश्न पडटा की 13 वर्सां चल्लें मागीर तें कितें चल्लें काय म्हणून. आनी समजा हे ओगीच जर बेश्टेच खंयचे तरी आरोप घातलेले, येदो व्हडलो आरोप की जीवन मरणाचो प्रश्न आसलो त्या टायमार दिगंबर कामतीचो, येदो व्हडलो प्रश्न आसलो आनी जर फुकटचे म्हणजे नाहक जर आरोप केल्ले, खंयचेच कांयच नासतना जर तेजेर आरोप जाल्ले न्ही जाल्यार आतां तेजी भरपाई कशे पद्दतीन जावप, तेजी भरपाई कशें करतले तुमी. जो तेज्या फॅमिलीन समजा किंवा जे मायनींग घोटाळ्यान आसले, जे आज सगळे आरोप मुक्त जाले, तेजे फॅमिलीन जे आज त्या टायमार जे कितें भोगलां पळय न्ही तेजी भरपाई कशें करतले. प्रश्न हांगासर आसा पळय तो
खंयची स्कॅमां खंयच्या लेवल पर्यंत व्हरपाची अशाच प्रकारचो एमओआयचो विशय अशाच प्रकारचे भांडवल जाल्लें आनी शेवटाक एमओआयचो विशयूच ना जावन गेलो. एमओआयच्या विशयाचेर अख्खें गोंय पेटलेलें. एक दीस गोंय बंद जाल्लें. मिडियान बॅनर लायनी केल्ल्यो स्काय लायनी केल्ल्यो पूण तो विशय खंय पावलो? खंयसरूच ना. लोकांचे तकलेन सुद्दां विशय ना. आज जे शिक्षीत घटक आसात पळय त्या टायमार जे मायनिंगाच्या इश्यूचेर उलयताले किंवा एमओआयच्या विशयाचेर उलयताले पळय ते आज लोक आज खंय आसा? जे स्वताक शिक्षीत म्हणटाले, जे लोकांक जे स्वताक इंटलेक्च्युअल म्हणटाले, हायली क्वॉलिफायड म्हणटाले, विचारवंत म्हणटाले, बुद्धिजिवी म्हणटाले ते लोक आज खंय आसा? तांच्यांनी उलोवं नाका ह्या विशयाचेर की लोकांक तुमी फुकटचे रस्त्यार हाडटात, अख्खी जाळपोळ करतात, नासधूस करतात, रस्ते बंद करतात, गोंय बंद करतात. तो विशय नेमको कितें काय म्हणून? तर अशा विशयांचें भांडवल जाता पळय तेन्ना सदांच एक विचार येता आमकां की राजकारणी खंयच्या थरा पर्यंत वयता, राजकारण्यांची लेवल कितें आनी राजकीय भांडवल करपाक लागून खंयच्या लेवल पर्यंत घसारले वयता हो विशय हांगासर आसा. आज जर कांयच ना न्हू जाल्यार ताची भरपाई कशी जातली पळय तें सांगचें पडटलें न्ही. दिगंबर कामतीन आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगूंक जाय ताणें, तो येवंक जाय आनी ताणें सांगूंक जाय आपूण इतकें जें सोंसलें पळय ताचें आतां कितें काय म्हणून. हो विशय हांगासर आसा. गोंय बरें सुंदर सोबीत गोंय आनी गोंयांतले शिकलेले लोक आसात, सादे लोक आसात, भोळे लोक आसात, हे सगळ्या प्रकारचे लोक गोंयांत आसात. आनी ते आज परिस्थिती अशी जाल्या की आमी केन्ना जाणटे म्हणटाले कितें म्हणून की आमुट्टा तशें चलत रावपाचें. ती परिस्थिती आसा. वळोन पळोवपाचें ना. तर वळोन पळोवपाक शिकात. अशी खंयची तरी खुबशीं हें जातली, अशे विशय जातले स्कॅमा जातले. आजूय खूब स्कॅमां चालू आसा पळय गोंयांत. सगळीं स्कॅमाच चालू आसा. स्कॅमा शिवाय कांय ना. पण विशय तेन्ना येता केन्ना म्हणून जी स्कॅमाच जावंक तेजें भांडवल जाता पळय, जर आज स्कॅमा जावंक ना पळय आनी तेजें जर भांडवल जाता जाल्यार तें चुकीचेंच आसा. तें जावंक जायना. म्हणजे खंयचें विनाकारण जर खंयच्या गोश्टीचें भांडवल केलें वयता न्ही जाल्यार तें भांडवल जावंक जायना. आनी तें भांडवल जाल्याच्या नंतर कितें करतात तुमी? तर गोंयांतल्या 15.5 लाख लोकांची तुमी दिशाभूल करतात. तेज्या बळाचेर तुमी राजकारण करतात, ताज्या बळाचेर तुमी मतां मेळयतात, ताज्या बळाचेर तुमी सत्तेर येतात असो तेजो अर्थ जाता. पूण परत एकदां सांगता, हे जे स्कॅम 35,000 कोटींचो घोटाळो आनी त्या टायमार 35,000 कोटी हो शब्द जो पळय तो असो कानान लोकांच्या वयतालो आनी 35,000 कोटी म्हणजे नेमकें कितें काय म्हणून 35,000 कोटींची कल्पना सुद्दां लोक करूं शकनासले. आनी येदें व्हडलें दिल्लीच्यान लिडर येवन हांगासर भांडवल जालें. मागीर आतां तेजें नेमकें कितें? हो प्रश्न हांव कित्याक सांगता? तर अशा प्रकारच्यो गोश्टी जेन्ना जाता पळय तेन्ना एक वायट पायंडो पडटा. एक चुकीची गोश्ट फुडें येता आनी त्या चुकीच्या गोश्टीच्या बळाचेर हे सगळे धोल वाजयले वयता. म्हळ्यार आतां हें नेमकें कितें आसा पळय इश्यू तें क्लॅरिफाय जावचें पडटलें की 35,000 कोटींचो घोटाळो आसलो किंवा नासलो हें आज सांगचें पडटलें. आनी जेंचेर अन्याय जाला पळय तांच्यांनी आयज उलोवचें पडटलें आनी विचारचें पडटलें. जर कांयच जावंक नासलें न्ही जाल्यार विनाकारण आमचेर ही सगळे आरोप घातले गेले. कित्याक आमकां थोड्यांक कोणाक एरेस्ट करून भितर उडयले पळय तांकां कित्याक उडयले, तांचे फॅमिलीक जो मनस्ताप जालो, तेंची न्हीद उडयली पळय ती कित्याक उडयली, तेंची नाचक्की जी जाली पळय, अब्रू नुकसानी जाली पळय ताचें कितें? हो प्रश्न आयज अत्यंत म्हत्वाचो आसा आनी ताचेर क्लॅरिफिकेशन येवपाची गरज आसा. आनी हें सगळ्या गोंयकारांक हें म्हाका दिसता मान्य आसतलें आनी हें गोंयकारांनी सुद्दां परत एकदां हो प्रश्न विचारूंक जाय बाबा नेमकें त्या 35,000 कोटींच्या घोटाळ्याचें नेमकें प्रकरण आसलें पळय तें नेमकें प्रकरण कितें काय म्हणून. धन्यवाद.